समट आनी सावाला. थोडे फावटी 12 वरां 1 वर जाल्लें आसा मध्यान रातचेर आनी एक थांडा उतरोवन वचोंक आसलें. सिस्टरांक पावोवन फाटीं येता आसतना आमच्या जिपाक फातर पडलो. फातर पडलो, हांव हांव ड्रायव्हींग करीत आसलो, आरशाक, म्हज्या सायडाच्या आरशाक पडलो, आरशा इल्लो सकयल. उजिनींत हे मनीस पुरा पियेतले, झगडें जातालें आनी ताजे मागीर तुमी तांकां सवकास सवकास पिवण भायर हाडले म्हूण सांगलें. वय वय तुमकां ते ह्या पिवण्याक बली जाल्ले मनीस सामान्य जावन ते आयक म्हणटात, निबान दितात, मागीर तांचे ते मुंदारून वतात. तांचो सहकार खंयच्या रितीर तुमकां मेळ्ळो? कशें तुमकां साध्य जालें तांकां पिवण भायर हाडूंक? आमी गेल्लेंच त्या हळ्ळेक, कसंगी एक बदलावण जाली ती, अपुरबायची बदलावण. आनी आमचें येणें थंयसर आमी थंय रावुल्लें, वस्ती केल्लें भारी पसंदेचें जालें तांकां. कित्याक म्हळ्यार सकाळीं हांव उठ्ठना म्हज्या कंपावंडांत लोक भरून आसा, बायल मनशां आसात, दादले मनीस आसात आनी सकयलो लोकय आसा, गांवचो लोकय आसा. आनी या फादर म्हण सांगून, या फादर, तुमकां कशें मारलें, आमच्या फादर कशें मारलें म्हण सांगून, आं या म्हण सांगून सकाळी सकाळी थंय सोलोवन वचोन तांकां विचारलें, आमच्या ह्या जागाक तुमी कशें मारलें? समट आनी सावाला. मोगाच्यानो, आदल्या अंक्यांत बिदर मिसांव कशें आरंभ जालें आनी ताज्या मागीर तें कशें विस्तारलें आनी ह्या मिसावांत बाप आल्बर्ट क्रास्ता हांणी कशें वावर केलो ह्या विशयांत आमी आयकल्या आनी जाणा जाल्या. आनी सांगात आस भोव अपुरबायेचें एक भजन आमी गेले त्या अंक्यांत आयकल्लें आसा. आज आमी थंय तावन मुखार बिदार मिसांव कशें आनी कितें म्हणून समजोवंक प्रयत्न करचें आयच्या अंक्यांत. बिदर आमच्या राज्याच्या एकदम पोंतार आसा, मडगांव कुशेन. आनी समजल्ले प्रमाणे थंय हांवें थोडो तेंप वावर केल्लो देखून थंयसर हवो म्हूण सांगल्यार एक तीक्ष्ण रुपीचो. वय वय हिवे दिसांनी मस्त हिंव, कठीण, वय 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 आनी गिमेच्या दिसांनी एकदम घराम मस्त. आमकां हांगासर दक्षिण कन्नडांत जल्मून वाडिल्ल्यांक थंय वता आसतना हे दोन तीक्ष्ण रितीचे हवे इल्ले कश्ट मारता. थंयसर आमकां हे हांगा तावन थंय गेल्ल्यांक मिसांव काम करूंक इल्लेशें फाटीं लोडटा की ह्या थंय एक रितीचें पंतावन गी मिसांवाक, तुमी कितें म्हणटात ह्या विशयान? हावो थंयचो सुको हावो, गाम येना. गामयान. पावस उणो. आतां तुमी सांगले बरीच, हिंवे दिसांनी कठीण हिंव, आमकां इल्लेशे कश्ट हांगा तावन गेल्ल्यांक. आनी गिमसले दिसांनी ते सडाव जावन मार्च, एप्रील, मे हे 3 म्हयने कठीण धग मात्र न्हय, ऊन वारें, ऊन वारें सोसूंक जायना. ते इल्लेशे कश्टांचे. पूण जून थावन नोव्हेंबर म्हणसर बारी बरो हावो, तो पसंद दिसो. वय, उरल्या दिसांनी मात्र इल्लेशे कश्ट. एक तें, दुसरें जेवण. जेवण तांचें सादें जेवण. तांकां जोळा रोटी, बकरी आनी एक तो दाळीचो सार, तितल्यान पावता तांकां. आनी शीत, आमचे बरी शीत जेवचें न्ही. तांकां शीत म्हळ्यार फेस्त. वय, शीत आनी ते फेस्ता वेळार मात्र, फेस्ता वेळार शीत करताले या ते आनी काले होळगे आनी बुंदी लाडू हें परत तांच्या संभ्रमाक मात्र. बुंदी लाडू सगळ्यांक ना, इल्लेशें आसल्ल्यांक मात, आसल्यांनी मात करचें आसलें. तांचें तांचें तें जेवण आमकां इल्लें कश्टांचें, पूण आमकां दिता आसतना तें बऱ्यांतलें बरें दितालें. पूण तें इतलें तीख गी आमकां थोडे फावटी आमच्या भलायकेक जायनातलें. पूण तरी आमी मिसाच्या मोगान आमी आनी तांच्या मोगान ते मोगान दितात न्ही म्हूण सांगून आमी जेवताल्या. सुरवेर आमी जेवताल्या, आमी रावताल्या तांच्या घरांनी रावताल्या. पूण घरां रावंक इल्लेशे कश्ट आमकां. कित्याक म्हूण सांगल्यार घरांच ल्हान तांची एक या दोन कुडां आनी तांचें कुटांब आसा आनी थंयसर कुटांब व्हडलें तांचें. थंय दिसतना भायर एक सोपो सोपो उगतो सोपो आनी उगतो सोपो थंयच गोरवां एकडे गोरवां तांचें आसत गोरवां आसल्यार आसता तांची. कित्याक म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार गोरवां थंयसर गादे कोसुंगी आनी काल्याग आनी काल्यागी ते गरजेचें तांकां. आनी गोरवां सांगात आस पयस दवरनात ते घरा घरा लागुनूच थोडे फावटी घरा भितरूय दवरचें आसा. आनी आमकां थोडे फावटी कालें करचें खटलें थोडे फावटी ह्या गोरवांच्या लागींत दवरलें आसा. हय थोडे फावटी जागो आसल्यार भितर जागो आसल्यार आमकां भितरच बरो जागो दितात आनी थोडे फावटी गोरवाच्या सांगाता लागीं खटलें दवरलें आसा. इल्लेशे कश्ट कश्ट म्हणून भोगुल्ले आसात. हय हय तें आनी एक दुसरें आमकां आनी एक कश्ट आसलें कितें म्हळ्यार पंथावण कितें म्हळ्यार सुरवेच्या काळार व्हयकलां नासलीं आमचे कडेन. बायक भोवशा एक बालकींत आसता आसतना एक राजदूत बायक आसलें. ताच्या मागीर आतां आसात आतां पुरा सवलत्यो आसात पूण सुरवेच्या काळार पळय हें पुरा नासलें. आनी वचोंक एका हळ आमच्या केंद्रांत हांव हळ्ळेक वचूं जाय तर बसां मस्त विराळ बारी थोडी बसां आनी आमच्या आमच्या वेळार आमकां मेळनासली. आनी आमी सदां जाण कॅटेकिस्ट आनी याजाकी याजाकी आमी सायकलार येताले. हांव सदारण एक 15-20 किलोमिटर पयस सायकलार येतालो. सायकलार वेचें आतां हांव हांव वारें तिशीन ऑपोजीट वळटा जाल्यार बारीक कश्ट बारीक सायकल गुड्डावंक बारीक कश्ट. आमच्या फाटल्यान येता जाल्यार आमी वचोंक सुलभ एक तें. दुसरें पावस आयलो आतां सायकल आमकां व्हरता वय न्ही आमी गुड्डायल्या सारको सायकल वेता पूण पावस आयल्यार थंय खाले ती काळी माती ह्या रिमाक सेरवोवन पळय हे रिम तुका गोवना टायर तुका गोवना मागीर सायकल आमी वोवन हाडचे. तसले कश्ट आसले मागीर मागीर ते कश्ट नातले. त्या देखून तुमी काल सांगलें. आनी आनी एक बस बस थंय थंयसर बिदार एका कुशीन महाराष्ट्र आनी एका कुशीन आंध्रा. थंय आंध्रा तेलुगू उलयतात, महाराष्ट्र मराठी उलयतात आनी आमची कन्नडा कन्नडा ती कन्नडा आमची कन्नडा मंगळूर कोडियाळची कन्नडा आनी थंयची कन्नडा ताका डिफरन्स मस्त आसा. कितें म्हळ्यार ती मराठी शब्द आनी तेलुगू शब्द आनी कन्नडा हें पुरा बरसला. थोडे फावटी आमी सुरकोन पडले आसा तें उलोवणें. आतां हेंगसू हेंगसू आमी हांगा म्हणटा थंय हेंगसू म्हळ्यार ते दुसरोच अर्थ जाता पाड अर्थ जाता वायट सालीची स्त्री. वय वय करेक्ट करेक्ट तुमकां जाता आसा वायट असलें पुरा थोडे फावटी मिसअंडरस्टँडींग केल्लें आसा आमकां सुखीदार म्हूण सांगलें आसा तांणी. वय वय वय. आतां तुमी ಒಟ್ಟುಗು ह्या बिदार मिसावांत कितल्या वर्सांचो वावर दिला आनी खंयचे खंयच्या कडेन सकयल? हांवें ಒಟ್ಟುಕು 20 आनी 1 वर्स 21 वर्सां तें येदोळ सांगलें. 3 वर्सां हांव कॅटेकिस्ट जावन ताच्या मागीर ह्या जाग जावन 18 वर्सां 18 वर्सां म्हाका पयलो धाडलो सहायक ह्या जाग जावन सांतपुरांत थंय 2 वर्सां. ताच्या उपरांत उजनी म्हणल्या मिसां मिसांवाक तें हांवें सुरू केल्लें. आमी हांगा सांतपूर तावन वेताले हांव पूण हळ्ळेंत रावन मिसांव केल्लें तें उजनीचें तें ताच्या विशीं सांगता तुमकां मागीर. थंय 11 वर्सां जाल्ल्या मागीर आनी एक कडेन हांव थाळमाडागी हुमणाबाद तालुकाच्या थाळमाडागी म्हणले कडेन गेलो थंयसर 5 वर्सां. तशें 18 वर्सां थंय बिदर मिसामांत हांवें काम केल्लें आसा. आतां हांगा हांवें सांतपुरांत 2 वर्सां केल्लीं. म्हाका बरें लागलें. सांतपूर तर रावया म्हणून बगलें म्हाका. फादर हेरी आसलो हय तांचे सांगाता आनी फादर पिटर आसलो पिटर राण्णा बारी बरें जाल्लें आमकां बरें मिसांव करताले आमी. आनी सांतपुरान म्हाका मिसांव बरें जालें थंय थंयच रावया म्हणून सांगून. पूण थंय ताणें एक आलोचना आयली येदोळ म्हणसर आमी एका केंद्रांत प्रमुख प्रमुख शारांत गी केंद्रांत गी रावन आमी हळ्ळे घेताले. आमकां सवलत्यो चड इल्ल्योश्यो आसल्यो बऱ्यो आसल्यो. आनी आमच्या वडिलांचें एक चिंताप आयलें हळ्ळेंत रावन मिसांव केल्यार कशें म्हूण सांगून पळय तशें जावन तें म्हाका विचारलें पयलें, म्हाका विचारलें आनी तें मिसांव हांवें हातीन घेतलें. वचोंक म्हूण आसलें म्हूण न्हय म्हाका, कित्याक म्हण हळ्ळेंत वचोन रावत जाल्यार इल्लें कश्ट ते आसा, कश्ट आसात. आनी तें मिसांव हांवें उजनीचें मिसांव हांवें प्रारंभ केल्लें आसा. आनी तें मिसांव थंय उजनी हळ्ळेंत रावण लोकां सांगता रावण केलें देखून तें भोव बरें जालें. वय घडयेन विस्तारलें तें, बळादीक जालें. वय थंय सुमार 11 वर्सां आला तुमी? 11 वर्सां आसलो एकाच हळ्ळेंत, एकाच हळ्ळेंत 11 वर्सां. तें मागीर एक केंद्र जालें, तें हळ्ळी एक येसू क्रिस्तालय म्हणलें केंद्र जालें. आनी त्या केंद्राक लागून म्हाका म्हाका थंय तें दिता आसतना मिसांव दिता आसतना ताका लागून आनी एक 4 हळ्ळ्यो आशिल्ल्यो. ताच्या मागीर हांवें 2 हळ्ळ्यो केल्यो. वय तशें मिसांव तें विस्तारलें. सादारण एक त्या उजनी मिसांवा विशीं सांगचें जाल्यार हांव आनी फादर हेरी न्ही तो ब्रदर हेरी आतां कायार सोविगार तो ताणें बिदर मिसांवांत मस्त वावर केला ह्या वर्सांनीच येवशिल्या वर्सांनी त्या फाटीं आयले. हांव आनी तो थंयसर गेल्या बिदर हाका उजनी मिसांवाक. थंयसर जस्ट कोपेल बांदिल्लें मात्र. आमी सांतपूर आशिल्ले हांव, सांतपूर थावन त्या हळ्ळेक विजीट करताले हांव. थंय एक कोपेल बांदिल्लें आनी थंयसर आमी त्याच कोपेलांत साक्रिस्ती आशिल्ली, ल्हानशें रूम आशिल्लें आनी एक टॉयलेट आशिल्लें. आमी थंयच 2 वर्सां थंय तातूंच रावले हांव. आमी इल्लेशें कश्टांचें आमकां जालें तरी आमी सुदारसून व्हेलें तें. ताच्या मागीर त्या हळ्ळेंतच सुदारण एक 50 आनी 5 कुटुंबां आमकां संबंद जाल्ले. ती विलेज सुदारण एक 200 लागीं लागीं 200 कुटुंबां आशिल्लीं. वय आमी गेल्लेंच त्या हळ्ळेक कसंगी एक बदलावण जाली ती, अपुरबायची बदलावण. आनी आमचें येणें थंयसर आमी थंय रावुल्लें वस्ती केल्लें भारी पसंदेचें जालें तांकां. कित्याक म्हळ्यार एक ती एक हळ्ळी नोटोरियस, त्या गांवांत झगडेंत झगडें तांकां आमच्या लोकांक आनी गांवच्या लोकांक खेदाळे झगडें आनी पियोवचें झगडें करचें. आनी थंयसर आसप्रश्या ते तारतम्य पुरो आशिल्लें त्या देखून ह्या लोकांक आनी त्या लोकांक जायनाशिल्लें. त्या देखून आमचें आनी तांचें झगडें खेदाळे आशिल्लें. आमी गेल्ले मागीर काल जालें एक पिवोवणें सोडयलें, हे पियेताले मस्त पियेताले, पियोवचें झगडचें मार्गार पडचें पुरो आसलें, मस्त आसलें, मस्त आसलें आमचें. ताचे मागीर भुरगीं इस्कोला वचून हाडटलीं. आमी एज्युकेशनाक पयलें प्रामुख्यता दिली. पयलें आमच्या बाबार्थाचें आसा, बाबार्थाचें कितें आसा आमी बाबार्थांत तांकां तरबत करचें थीर करचें तें पुरा आमी सुरू केलें. स्टार्टिंगार आमच्या कोपेलाक येवचो लोक कितलो आसलो, एक 15 बायल मनशां, एक 4-5 दादले, एक 15 भुरगीं येतालीं. क्रमेण काल जालें सगळें कोपेल भरलें. एका वर्सा भितर कोपेल भरून लोक भायर जमा जातलो भजनेक ह्या मिसाक. तशें तें मिसांव भोव अपुरबायेचें जालें. आमी थंयसर एस आर ए सिस्टरांनी बरो पाठिंबो दिला तांकां. तांणी एक हायस्कूल बांदलें, मागीर 2 बोर्डिंगां भुरग्यांक बोर्डिंगां दवरून आमी शिकयताले हांव. 2 बोर्डिंगां हांवें थंयसर दुसऱ्या हळ्ळेक आमी येताले हांव. सो गरज आमकां कोपेल बांदची गरज पडली. 3 कोपेलां बांदल्यांत. एक मागीर याजाकाचें वस्ते घर बांदलें आनी उजिनींतच तें कोपेल पावण हाडलें देखून इगर्ज बांदली थंयसर. आनी साबार बरीं कामां, बरीं कामां थंयसर सादारण 3000 एकऱ्यांत रयतां खातीर आमी वॉटरशेड प्रोग्राम केल्लें आसा. आनी त्या वॉटरशेड प्रोग्रामा मारिपात दादल्या मनशाचें संगीत थंय रचलें आमी. तितलें मात नासतना आमच्या स्त्री सबलीकरणा खातीर स्त्रियांचे संघ रचले. थंयसर विद्या विकास भुरग्यां खातीर आमच्या थोड्या शिक्षकांक नेमाक करून आमच्या सरकारी इस्कुलांत ट्युशन दिवच्याक आमी तांकां नेमलें. ताच्या मागीर आमी ट्युशन भुरग्यांक दुसऱ्यांत ट्युशनूय दिताले हांव अशें. आनी युवजनांक तांचें मुखेलपण येवच्या खातीर तें. आनी राजकीय क्षेत्रांत आमच्या लोकांनी मुखेलपण घेवच्याक आमी तरबेत केलें. वय. आनी ते निसतना सगळ्यांचो सवार आमी सवार्दा कुटा क्रिसमसाक सवार्दा कुटा पुरा बरो संबंद आसा करच्याक तेय कार्यक्रम आसा करतले. ते मात निसतना मनोरंजन मनोरंजन वर्साक 1 2 3 मनोरंजन कार्यक्रमय आसा करतले आनी भुरग्यांक तांकां नाटक करूंक डांस करूंक आनी तांकां अवकाश तांकां तांची कितें तालेंत आसात उर्जीत करच्याक असले अवकाशय तांकां मेळ्ळे. तितलें मात निसतना हांवें एक हांवें वडल सांगलें म्हाका हांव एक खेळगाडी आनी सभा खेळ म्हाका सगळी खेळ एक मात न्हय कबड्डी मात न्हय सगळी खेळांत हांव आसा आनी थंयसर क्रिकेट तांकां भारी जीव त्या लोकांक. सो क्रिकेट खेळा मारिपाच थंयसर त्या सगळ्या तालुकाचो औराद तालुकाचेंच युवा जणांचे फ्रेंडशीप हांवें जोडला. आमच्या लोकांक आमच्या युवा जणांचे मात्र न्हय सगळे हिंदू मुस्लीम सगळ्यांक सांगाता घेतिल्लें आसा आनी त्या मुखांत आमी कोण कातोलीक इगर्ज माता कोण म्हूण सांगून तांकां कळीत केल्लें आसा. आमचें बरेंपण तांणी समजून गेल्लें आसा आनी आमकां गेल्ले कडेन सगळ्यांनी आमकां स्वागत करतले. बरो स्थान मान आमकां आशिल्लो. तुमी म्हळें ह्या संतपूर केंद्रांत उजिनी गेल्यात आनी ती एक हळ्ळी थंयसर गेल्ल्या वेळार हांव चिंता मस्त काम नातिल्लें तें गेल्ले तक्षणा उजिनीत गेल्ले तक्षणा काम आशिल्लें बाबा. कित्याक जाता थंयसर ते हें गुडी बांदिल्ली मात्र ताचें मागीर इनॉग्रेशन करून हाडलें तें काम म्हाका पडलें. तें मात्र न्हय जागो नातलो इल्लोसो आशिल्लो जागो करी जाय पडलो जागो जागो घेतलो आनी इमिडिएटली दुसरी दुसरी हे संघ संस्थेचें काम म्हजेरच पडलें. हळ्ळे कसो जाय 5 हळ्यांचें विजीट मागीर ते दिसतना एक्सटेंशन दुसऱ्या हळ्यांचें विजीट आमी केलें आनी हें पुरा हांवेंच करी जाय आसलें. आनी त्याच वर्सा गेल्ल्याच वर्सा थंय गुडपळ्ळी म्हणल्या एका हळ्ळेंत आनी एक गुडी बांदूंक आशिल्ली. अशें तें सांगता सांगता काम चलत आसलें. जाय तितलें जाय तितलें म्हाका मात्र न्हय धर्म धर्मभयणी आशिल्ले आनी आमचे सोशल वर्कर्स आशिल्ले ब्रदर आशिल्लो सांजेचे आमकां हळ्ळे वचोंक आसा भेट करूंक आसा तरबेत करूंक आसा आनी काम आमकां येनातिल्लें दराळ काम आशिल्लें. आनी एक सवाल खाली सारकें म्हूण सांगल्यार तुमकां लोकांत हांव कसलो सहकार मेळ्ळो? आतां उजिनींत हे मनीस पुरा पियेतले झगडें जातलें आनी ताजे मागीर तुमी तांकां सोकास सोकास पिवण येता भायर हाडले म्हूण सांगलें. तुमकां ते ह्या पिवण्याक बली जाल्ले मनीस सामान्य जावन ते आयक म्हणटात निबांद दितात मागीर तांचे ते मुंदारून वतात. तांचो सहकार खंयच्या रितीर तुमकां मेळ्ळो? कशें तुमकां साध्य जालें तांकां पिवण येता भायर हाडूंक? आनी सांगाताच जराल रितीन एक कोणा संगी काम करताले तांचो सहकार, दुसरें ह्या हळ्ळ्यांत आसले हेर लोक आसात ते तुमी सांगले काय म्हणटा सुमार 200 कुटुंबां आसली तातूंत ही 50 आनी चिल्लर कुटुंबां म्हणून हेर लोकांनी तुमकां कशें पळोवंक सुरू केलें? कारण म्हण सांगल्यार ह्या आमकां आयिल्ले वरवीं कांय तोंदरे जातात या आमकां कांय कश्ट जातात म्हणून त्या रितीर पळयलें गी या तुमी आशिल्ले वरवीं तांकां कांय बरें बगलें गी? आमच्या लोकांक खंडी जावन बरें बगलां आसतलें, हेर मनशांक तांणी खंयच्या रितीर तुमकां पळयलें? पळय आमच्या लोकांक बरें भोगलें कित्याक म्हूण सांगल्यार आमचीं कितें कार्य आसात ते तांच्या बरेपणा खातीर आनी तांकां मस्त बरेंपण फावो जालां. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक एज्युकेशन मेळ्ळें आनी ते दिसतना तांचे गादे आसात पळय आमचे आमचे थोडे गादे आसात थंयसर ते परत्यान तांणी सगळें खर्च बरी जाले न्हय ते वॉटरशेड प्रोग्राम सगळ्यांक सगळे लोकांक आमच्या लोकांक मात्र न्हय ते दुसऱ्या लोकांक आशिल्लें. आनी दादल्या मनशाचे संघ या स्त्रियांचे संघ आमच्या बायल मनशांक मात्र न्हय सगळ्यांक आशिल्ले ते अभिवृद्धीची कामां ती सगळ्यांक सगळ्यांक फायद्याची जाली. ते मात्र न्हय थंय झगडें आशिल्लें आमच्या लोकांक आनी त्या लोकांक झगडें समाधान हाडलें कोणें? आमच्या आमी गेल्ले वरवीं समाधान थंयसर आयकलें कितें? आयकलें कितें आमी सांगलें आमचें पिवण उणें जालें आनी पिवण सोडलें. हे लोक आमचें उतर आयकताले. आयकताले? वय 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 आयकताले म्हळ्यार आमी तांचो मोग करता तांच्या खातीर आसा म्हणून तांकां भोगल्लें. कित्याक म्हळ्यार एक एकच अभिवृद्धी जाता आसतना तांकां थंयसर कोपेल नातलें, कोपेल आमी बांदून दिलें, तांच्या भुरग्यांक इस्कोल नातलें आमी बांदून दिलें, तांकां शिकपाक आमी कुमोक दिली आनी दुसरे दुसरे रितीन दुसरो आतां आर्थीक परिस्थिती ह्या स्त्रियांचे सांग ह्या दादल्याचे सांग, आर्थीक परिस्थिती सुदारली तांची. आमी तांचे खातीर मागीर सडावत जावन तांकां सगळ्या मुखार हांव तांकां केदाळाय जोर करनासलो, ती संवय ना. तांकां कितेंय हांवें ऑब्जर्व केलें, आतां पिवोवचें जावंक पुरो या तांचें गॅम्बलींग जावंक पुरो आनी कितें उणेपण तांचें आसा, हांवें म्हज्या कुडाक आपयतालो, म्हज्या ऑफिसाक आपयतालो. अरे हें सारकें न्हय, तुमचो तुमच्या भुरग्यांचो फुडार, तुमचो फुडार बरो जाय जाल्यार कशें तुमी सुदरू जाय तें पुरो सांगतलो. त्या देखून बऱ्या रितीन आयकताले. थोडे पटी थोडे पटी आयको जाय पडिल्लें आसा म्हाका. कित्याक म्हूण सांगल्यार आतां स्पॉन्सरशीप आसा, एका भुरग्याक येता ताका आमी कुमो करता, ते ताका आयिल्ले ताका दिता. ताणें ताणें उरले घाल म्हणटात, ओ ताका मात्र कित्याक आमकांय दिया, तशें सांगलें आसा, तशें झगडलें आसा. पूण झगडल्यार हांव कांय रागार हांव काय समजयतालो. थोडे पटी आसल्यार तांकांय वांटून दिवचें आसलें, हें पुरा हें पुरा आसलें. त्या देखून एका कुटुंबांत कशें आसता, एके फावटी इल्लेशें सोडणें जाता थंयसर तशेंच. पूण एक बरेंपण तांकां म्हजे थंय म्हज्या मिसांवां थंय आमचे थंय भोव अभिमान आशिल्लो ह्या जाका विशयांत. आमचो ह्या जाक म्हूण सांगून ते हें करताले. आनी सकयलें तुमी सांगलें आनी सांगलें सक आनी दुसऱ्या लोकांक कशें पळयताले गे म्हूण सांगून तांकांय बरेंपण जाल्लें. हय, तांकां बरेंपण जालां. कित्याक म्हळ्यार एक समाधान. दुसरें तांकांय आमच्या ट्युशन दिताले आमी, तांची भुरगीं येतालीं आमच्या कंपाउंडा भितर येतालीं तांची भुरगीं. ट्युशन मात न्हय, तांच्या गादे सारके जावन जावनात गी. वॉटरशेड प्रोग्राम तांकांय मेळोनाय, तांकांय स्वसाय सांग सांगा जावन तांकांय प्रयोजन जावनाय अशें तें मात न्हय फादर. आनी एक आनी एक म्हळ्यार सांगल्यार थंय त्या हळ्ळेक वेता आसतना कोणा कडेन व्हेकल नात, म्हजे कडेन मात्र एक व्हेकल आसलें, बायक आसलें. मागीर मागीर आनी एक म्हाका जीप, पोरणे जीप ह्या साऱ्या सिस्टरांनी मार्या गोरेटीन दिल्लें म्हाका. वय, म्हजें मात्र एक बायक. खंयचीय एमर्जन्सी तुर्त कितें आसा जाल्यार ते म्हजे कडेन धांवन येताले, म्हजे कडेन धांवन येताले, फादर आस्पत्रे व्हरा फादर. आनी कितलेशे जीव वांचयल्यात आमी. पळय पळय तशें म्हळ्यार हांव हांव तांकां तांकां कोणाय कोण कोणूय जावं दी, तो जात ना धर्म ना ते सगळें हांव कोमक करतालो. पळय तशें जावन त्या लोकांक पाद्री आमचोच एक इन्सिडंट सांगता, वेळ आसल्यार हांव सांगता. एक इन्सिडंट, एक दीस सिस्टरां सांत पुरतावन येताली, तांचे हांगा घरा बांदून नातलें, तांच्या कोवेन नातलें, मागीर कोवेन मागीर केल्लें, सांत पुरतावन येताली आनी हळ्ळेक म्हज्या केंद्राक येताली. थंय जावन आमी सांगाता जिपार हळ्ळेक येताल्या आनी तांकां फाटीं पावोवंक आसा. फाटीं पावयत आसतना थोडे फावटी 12 वरां 1 वर जाल्लें आसा मध्यान रातचेर, आनी एक थांडा उतरोवन वचोंक आसलें. सिस्टरांक पावोवन फाटीं येता आसतना आमच्या जिपाक फातर पडलो. फातर पडलो, हांव हांव ड्रायव्हींग करीत आसलो, आरशाक म्हज्या सायडाच्या आरशाक पडलो, आरशाक इल्लो सकयल इल्लोसो वयर पडलो जाल्यार म्हज्या मांड्याकच पडटा आसलो. यूथ आसले म्हजे सांगता, तेग जाण यूथ आसले आनी ते थांडांत फादर रावाय जीप म्हणालो, नाका साहेब आतां रात रात 1 वर जालां, रावचें नाका म्हणून या म्हणून ना फादर रावाया म्हणाले. यूथ इरादीक यूथ आसले म्हजे सांगता आनी गेल्या भितर भितर गेल्या. तांडा डेंजर म्हळ्यार ते इल्लेशे रफ अँड टफ ते गेल्या. येता आसतना एकलो मुखार मेळ्ळो, इल्लोसो पियेला, फातर कोणें मारलो ना बा आमी मारूं ना. आनी भितर येता आसतना भजन करना आसा तांचें. आनी थंय येता आसतना आमच्या जिपाक कोणें फातर मारलो गी ना म्हणाले, जालें म्हूण सांगलें. फाटीं आयल्या, फाटीं आयल्या म्हाका हांव न्हिदलो. फादर स्टॅनी म्हजें सांगता, स्टॅनी फेर्नांडीस आतां बेंगलोर सेमिनरींत तो आसा, तोय आसलो म्हूण सांगता. आमी सुसेगात, हांव सुसेगात न्हिदलो. ह्या भुरग्यांनी सांगलां घरा वचून अशें अशें जालां म्हणून. सकाळीं हांव उठतना म्हज्या कंपाउंडांत लोक भरून आसा, बायल मनशां आसात, दादले मनीस आसात आनी सकयलो लोकय आसा, गांवचो लोकय आसा. आनी या फादर म्हूण सांगून, या फादर तुमकां कशें मारलें, आमच्या फादर कशें मारलें म्हूण सांगून, आं या म्हूण सांगून सगळी सगळी थंय सोलोवन वचोन तांकां विचारलें, आमच्या ह्या जागाक तुमी कशें मारलें. तें आमच्या लोकांनी मात्र न्हय, हिंदू लोकांनी विचारलें, हम्म. आमच्या लोकांक आमच्या ह्या जाग्यार तुमी कशें मारलें, हम्म. हम्म. कित्याक मारलें, हम्म. कित्याक फातोर मारलो जिपाक? हम्म. आं ते झगडेंत मागीर ना आमी मारूं ना, आं कोणें मारलें जाल्यार आमची चूक जाली म्हणाले ते, आं. चूक जाली म्हणाले. आं. हो आमचो मुखेली आसलो आं. तो म्हणालो जर तर तुमी आनी मुखार अशें करतात आं. जागृत म्हणालो. आं. आं मागीर हांवें सांगलें ना येदोळ म्हणसर कितें जालें सोण सोडा, हम्म. आनी परामर्शन जालां जावंक पुरो. आनी त्या दीस तांणी तांचें सोरो उकडचें पुरो काम आसलें तांचें. आं. वय ते म्हणाले आसतना आमी बंद करता. आं. वय तें एक म्हळ्यार ह्या जाक आमचो हम्म. कशें मारलें म्हळ्यार सपोर्ट आसलो आमकां. वय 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 तुमी आतां हे शब्द सांगलो तांडा म्हणून. वय तांडा. तांडा म्हळ्यार काय? तांडा म्हळ्यार ते लम्माणीस पळय, वय. लम्माणीस तांणी जियोन्सच्या त्या हळ्ळेक तांडा म्हणचें. तांडा म्हणचें. ती म्हळ्यार सगळ्यां सांगाता जियेनात, एका गांवांत जियेनात, तांकां सपरेट जियेताले, सांगाता जियेताले. वय वय. दुसऱ्या काल्या म्हूण सांगल्यार एक तुमी एक सांगलो विशय, ते एक परोक्ष रितीन काल्यांक एक म्हणले बरी म्हळ्यार विरोध पण म्हणले बरी दिसता, म्हळ्यार फातर उडयलो वय परोक्ष रितीन, पूण मुखार कोण दाखोवना. दाखोवना करेक्ट. पूण तुमच्या मिसावांत खंयसर पुणी तुमकां उक्त्यान खंय म्हण विरोध पण पळोवंक मेळिल्लें आसा की खंयच्याय कारणा खातीर? उक्त्यान ना, ना. उक्त्यान ना, उक्त्यान अशें मेळिल्लें म्हाका सदांच ना दुसऱ्या लोकां जावन. पूण फाटल्यान थोडी स्थापीक स्थापीत स्थापीत हिताशक्ती आसा हिताशक्ती पळय. म्हणटात, आं. वय तसलें आसा न्ही. आं, आं. हांगा कोडयाळांत एटॅक जाता आसतना वय. थंय आमच्या प्रेमांजली इस्काल ह्या साऱ्या सिस्टरांच्या इस्काल ताका फातर मारलो आसा. वय म्हळ्यार तें फाटल्यान आमचें हें मिसांव बऱ्यान चलतालें, भोव अपुरबायन. थोड्याच वर्सांनी तें इतलें प्रगती जालें गे आनी भोवशा हे स्थापीत हिताशक्ती तांकां तांकां त्या पंगडाच्या थोड्यांक भोवशा दोळ्यांक तोपुल्लें आसा. त्या देखून आमच्या थोड्या युवा जाणांक सांगाता घेतिल्लें आसा, सांगाता घेवन मिटींग केल्लें म्हज्या काना पडिल्लें आसा. पूण त्या विशयांत मागीर आमच्या कंपावंडा भितर हे दादल्या मनशांचे संघ जाताले, तातूंत ते गांवचो लोकय आसलो. सो तांणी काल गेलें हांगा तावन संघ तांच्याच हळ्ळेक व्हरून थंयच तांणी मागीर संघ थंय चलयताले. असलें पुरो जाल्लें आसा. पूण त्या विशयांत हांवें कांय सांगलें ना, हांव वगे न्यूट्रल रावलो, तें थंयचे थंय समा जालें. पूण तुमकां जराल रितीन मिसांव लायक जाल्लें, पसंत जाल्लें, लोकांकी पसंत जालें. वय वय. अशें आसता आसतना तुमी फाटीं परत मंगळुराक या उडपीक कित्या पासून तुमी आयल्यात? म्हळ्यार मिसांव बरें लागलें तुमकां, लोकांकी तुमी पसंत जाल्यात? पळय एक म्हजी भलायकी बिगडलेलीशी. वय बिगडली म्हूण सांगून एक चेंजीस जाय म्हूण सांगून म्हाका भोगलें. आतां तितलीं वर्सां केलीं पळया म्हळ्यार आनी थोडीं वर्सां कोडयाळ फाटीं वचून मागीर परत्यान मिसावाक फाटीं येवचें तसलें मतींत आसलें म्हज्या, दुसरें कांय ना. हांवें मिसांव असो मोग केला, फाटीं आयिल्लो मिसांव नाका म्हूण न्हय, त्या अर्थार न्हय. वय मिसांव असो आजुनूय म्हाका मोग आसा. वय. तुमकां मिसावांत काम केल्ल्याची तृप्ती आसा? खंडीत जावन. आनी सांगाताच ह्या इतल्या वर्सांनी लांब अवधेची तुमची सेवा थंयसर, तातूंत उडासान दवरचे तले एक कसले एक निर्दिश्ट संगती या कसले संगती एकले आसा? मस्त आसात, मस्त आसात, मस्त आसात. हांव लोकांक कुमक करतालो. कुमक म्हळ्यार दुसऱ्या दुसऱ्या रितीन म्हजे कडेन कितें आसलें तांकां दितालो, म्हजे कडेन आसलें तर. एक दीस अशें जालें की हांव गुडपळ्ळी म्हणल्यार एका एक 12 किलो लागींच आसली, 7 किलोमिटर पयशिल्ल्या एका हळ्ळेक गेल्लो. फाटीं येता आसतना लेट जाल्ली, म्हळ्यार आमचे भजन मीस आनी जावन ताच्या मागीर तें संघ स्त्रियांचो संघ चलोवंक आसलो, सो लेट जाल्लें. एक जेवण जावन गी 12:30 हांव न्हिदिल्लो. एका वरार म्हज्या बागलार हें कलें तापुडचें आयकता म्हाका. एका वरार तापुडचें म्हजेच ते थंयसर काम करची, कुजनांत काम करची, ती थंयसर त्याच हळ्ळेंत रावताली ती. आनी तिचो मावळो आसा ताका सांगाता घेवन येशाप्पा म्हूण सांगून सांगाता घेवन आयली. कितें म्हूण विचारलें, फादर कशें जावं बचाव करा, आमचे गुरवारले बायल मनशाक पोटाक मार जाला पोटकाणी, आस्पत्रे व्हरा फादर, जीप आमचे कडेन मात्र आसचें, कोणाडे ना राती, आनी आस्पत्र लागीं ना फादर. आत आमी सांतपूर वचोचें. इमिडिएटली गेलो, खाण गेलें तिका, सांतपूर गेलो. आमचें थंय सिस्टरांचें थंयसर डिस्पेन्सरी आसा. सिस्टर म्हणाली जायना फादर म्हणाली. थंय धांवन आवराद, आवराद थंय 10 किलोमिटर आसा. सो आवराद गव्हर्मेंट हॉस्पिटला गेल्या. आगल्ला फादर म्हणाली न्ही. थंय धांवन सीधा मागीर बिदार वचोवचें पडलें. बिदार थंय धांवन 40 किलोमिटर्स आसात आनी तें आमचें पोरणें जीप पूण व्हरून गेलो. कित्याक म्हळ्यार त्या बायल मनशाक वांचय जाय. आनी थंय वेता आसतना सकाळींची 5 वरां, पांत्याची 5 वरां, आनी डॉक्टर म्हणालो ಫಾದರ್ ನೀವು ಒಂದು ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ಲೇಟ್ ಆಗಿದ್ರೆ ಈಕೆಯ ಪ್ರಾಣ ಹೋಗ್ತಿತ್ತು फादर म्हणालो. हय. आनी असलें जाल्लें कळ्ळें जाल्लें ह्या सासू मायचें आनी तिचें झगडें, तांचें झगडें, आनी झगड्यांत पुतान बायलेक खोट मारली. हय. आनी असलें आनी असलें मस्त घडीत आसात फादर, मस्त घडीत आसात. साबार जाणांक, साबार जाणांक हांवें कोमो केल्या, साबार जाणांचे जीव वांचयल्यात. हय. उडास दवरली तसली साबार साबार घडीत आसात. हय. तुमी सांगलें काय म्हण सांगल्यार थंय गेल्ल्या वेळार तुमकां तांची भाजयाने बरी लागली आनी तुमी भाजयाने घडिल्लें आसा म्हणून थंयसर तांतले खंयचे एक भाजयाने तुमी आतां म्हणयता की आमच्या लोकांक, वीक्षकांक? खंडीत जावन, तांच्या खंडीत जावन, हय, तांच्या खातीर हें हांवें घडिल्लें म्हजें पयलें सॉंग प्रभू येसू व्हडले कुरबारू. हें हाका पयलें येसू स्वामी व्हडले कुरबारू, आतां येसू स्वामी म्हूण सांगना हांव, आतां प्रभू म्हणटा हांव. त्या देखून इल्लेशें बदलावण केल्या. तो वेळ हांवें येसू स्वामी व्हडले कुरबारू म्हणून तशें घाल्लें, आतां प्रभू येसू व्हडले कुरबारू म्हणून घाला, थोडें बदलावण केलें. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬರು, ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವರು, ಹಸಿರುಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತಂಗಿಸುವರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬರು, ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವರು, ಹಸಿರುಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತಂಗಿಸುವರು. ಕಳೆದು ಹೋದ ನನ್ನನ್ನು ಹುಡುಕಿ ತರುವರು, ತಪ್ಪಿ ಹೋದ ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬರು, ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವರು, ಹಸಿರುಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತಂಗಿಸುವರು. ಹಸಿವು ಆದ ನನಗೆ ಆಹಾರ ನೀಡುವರು, ಬಾಯಾರಿಕೆಯನ್ನ ನೀಗಿಸುವರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬರು, ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವರು, ಹಸಿರುಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತಂಗಿಸುವರು. ಆತ್ಮದೇಹದ ರೋಗಗಳನ್ನು ವಾಸಿ ಮಾಡುವರು, ಮಮತೆಯಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಅಪ್ಪಿಕೊಳ್ಳುವರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬರು, ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವರು, ಹಸಿರುಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತಂಗಿಸುವರು. ಲೋಕದಂತ್ಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಮರಳಿ ಬರುವರು, ನೀತಿವಂತರಾಗಿ ನಮಗೆ ತೀರ್ಪು ನೀಡುವರು. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬರು, ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವರು, ಹಸಿರುಗಾವಲಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತಂಗಿಸುವರು. ಬೋಲೋ ಯೇಸು ಪ್ರಭು ಮಹಾರಾಜ್ ಕಿ ಜೈ. गुड. बिदरच्या मिसांवाचो आनी भजनाचो उडास आयलो, जीव जालो आनी भजन बरें आसा. सोमी जेजू बरो गवळी हय ह्या विशयाचेर तुमी घडिल्लें. आमचें ताका 30 वर्सां आदीं गी? हय, 30 वर्सां आदीं. 30 वर्सां आदीं. 86 घडिल्लें. 86. हय. अप्रूव कंतार. एक निमाणें सवाल तुमच्या दिसाचें. येस. आतां ते मिसावांत वावर करता आसतना लोक स्विकार करता, हय, तांच्या मती पडद्यार म्हळ्यार मतीच्या फाटल्यान खंयच्या कारणा खातीर ते स्विकार करतले जावं पुरो, कांय तांकां पयशे मेळटात म्हणल्या खातीर, या कांय शिकप मेळटा म्हणल्या खातीर, या जेवण खाण मेळटा म्हणल्या खातीर, या तांची जिणेची रीत सुदारता म्हणल्या खातीर, कसल्या कारणा खातीर जावं पुरो? पयल्यान पयलें म्हाका बघता तांकां क्रिस्ताचो मोग तो आसलो. जिणेची रीत खंडीत जावन क्रिस्ताचो मोग आसतना बदलता आनी आमच्या तें अस्तित्वा वरवीं आमी तें मिसांव केल्ले वरवीं आनीकी तांचो बाबार्थ वाडलो आनी सोडलो आनी तांची जिणे रीत बरी जाली. आनी जिणे रीत बरी जाली म्हणटा आसतना पयशे जावंक पुरो या सवलत्यो जावंक पुरो त्यो कांय पाड न्हय, गरजेच्यो जाय पडटा, पूण प्रामुख जावन बाबार्थ बाबार्थ तांचे कडेन आसलो, क्रिस्ताचो मोग तांचे थंय आसलो. आनी बहुशा हाका लागून हांव चिंतिना सदांच जाण लोक संतोशान क्रिस्त थंय संतोशान आसलो, बाबार्थान संतोशान आसलो तो, आनी तांची जिणे रीती आमचे तावन सुदारली, आमी सावन सुदारली. तशें थोडे लोक आसतात थोडे पटी कित्याक म्हूण सांगल्यार तांकां बाबार्थ तितलें एक विशेश म्हूण बघ आनी थोडे म्हूण सांगत बोटां मेजते तितले आसले जावंक ते सगळ्यान आसात, ते थंय म्हूण न्हय सगळ्यान आसात. पयशे मात्र आसात आनी पयशे तांकां मेळना म्हटल्या वरी या तांकां सवलत्यो मेळना म्हटल्या वरी थोडे पटी झगडलें हांव म्हणना, पूण बारीक उणें ते बरोबर. प्रमुख इरादो जेजूक स्विकार करचो, वय वय वय, ताका जाणा जावचें आनी ताचे थंय संतोश पावचो. तशें म्हणटा आसतना उरले संगती बरें जाता. आं करेक्ट, सारकें तुमी सांगलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, येदोळ पर्यंत आमी बिदार मिसांव म्हळ्यार कितें आनी ताजे उपरांत प्रत्येक जावन बाप आल्बर्ट क्रास्ता साबार वर्सांनी तांणी तांची सेवा दिल्ली, तांचो अनुभव तांणी आमच्या लागीं वांटून घेतला. तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव बाप आल्बर्ट क्रास्ता हांकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना तांच्या प्रस्तुत आनी तशेंच मुखल्या जिणेंत देवाची धाराळ आशिर्वादां तांकां मेळूं दी म्हूण मागता आनी तशेंच तांकां देव बरें करूं म्हणटा. Thank you father. Thank you father, thank you अवकाश दिल्ल्यान. देव बरें करूं. तुमकां ह्या मिसां विशयान जावंक पुरो या असल्या संगती विशयान कितें सवाल आसात जाल्यार तुमी जरूर आमच्या लागीं विचार येता. वॉट्सॅपा मुखांतर नंबर 944 982 1580 आनी ईमेलार तुमी सवाल धाडचें तर या तुमकां कितें आसा सांगूंक तें तुमी धाडचें तर ते ईमेल I D आसा onilds@gmail.com. परत मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तां की देव बरें करूं. समट आनी सावाला. काबार जाता आसतना चडय आमचो भावार्थ. सस्वा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान. सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ. मोरी माईक उलो मारता आसतना चडय आमचो भावार्थ. सांता भक्तांची जिणी नियाळताना चडय आमचो भावार्थ. आराधन नवीन भक्तीन करता आसतना चडय आमचो भावार्थ. मागणी रसार करून पराताना चडय आमचो भावार्थ. सस्वा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान. सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ. समर्थ आणि सवला दरेका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवायन व टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबूक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर. राखून रावात, तुमच्या सवालांक जापी आपणायात, दुबाव पयस करा आनी क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.